संतोषान उल्हासान दिनवाशी काळजा बलिदान भेटूंक बापा मंदिरान जमल्या भक्तिमानान कालत्या काळजान कुटमास मेरिता महिमा तुझी सदा संतोषान गायता उतर तुझे ऐकूंक आशेता जिणें ते पडलो करपा मागता जिविताच्या उंगल्या कत्रिता सासरी जिवीत दी म्हूण परता संतोषान उल्हासान दिनवाशी काळजा बलिदान भेटूंक बापा मंदिरान जमल्या भक्तिमानान कालत्या काळजान कुटमास मेरितान महिमा तुझी सदा संतोषान गायता. मोगाळ बाबानो भयणीनो भुरग्यानो युवासनानो आनी विविध माध्यम मुखांतर हें भक्तीपण पळोवच्या भक्तिकानो एमिसाचें बलिदान जल्मा दिसा आचरण करच्या संदर्भार देवाक अर्गां दिता. रियोना पॉल डिसोजा डिवायन मर्सी वाडो देवान केलो उपकार अर्गां दिता. एडन कुटिना सांव जोसेफ वाडो ताजो जल्मा दिसा आचरण करच्या संदर्भार देवान केलो उपकारांक अर्गां दिता. मेरी पिंटो आनी कुटुंब सांव जुजे वास वाडो देवा दिन ऑगस्टीन आनी ऑल्विन पिंटोच्या आत्म्याक म्युरल आनी ॲशल लसरादो उमजोरू देवा दिन बॅप्टिस्ट आनी सेलीन हांच्या आत्म्याक्यो म्युरल आनी प्रदीप इमॅक्युलेट कन्सेप्शन वाडो शनिवाराच्या आयताराच्या सर मिसाच्या तेसा ह्या मिसाच्या बलिदान मागता आसतना आमी तिगीच जाण याजक हे मिसाचें बलिदान सर्व फिरगस लोकांच्या इराद्या खातीर आमी भेटयता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्गार सोडून गेल्ल्या जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबानो भयणीनो भुरग्यानो आनी भक्तिकानो आज पवित्र सभा जेजूच्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त आचरण करता. एका कुटुंबांत जल्मोवन वाडयल्ली चली लग्नाची प्राय जाता आसतना लग्न जावन आनी एका कुटुंबाक न्हवऱ्या सांगाता वेता आसतना कुटुंबाच्या संद्यांक इल्लें बेजार जाता. येदोळ पर्यंत आमच्या संगाता आसून खेळोन आसली चली आस्तावन आमच्या संगाता ना म्हणून तांकां भोगता. पूण उपरांत नवें कुटुंबां जिवीत जियोवन तवळ तवळ घरा येवन कुटुंबां जिवीत जियेता आसतना त्या कुटुंबाक धादोसकाय भोगता. असलींच भोगना आयच्या दिसा जेजू सर्गा सोडून वेता आसतना जेजूच्या शिसांक भोगुल्लें 3 वर्सां तांचे संगत आसुल्लो विविध अजापां कर्ण थंगसर वायटा विघ्नांतले राखुल्लो जेजू आज सर्गा सोडून वेता आसतना फाल्यां हांव जेजू आमच्या संगत ना म्हणलें भोगना शिसांक दोसतात. पूण तो जेजू सर्गार सोडून वेता आसतना बासयता. हो सांगता हांव वचून तुमकां एक परक्लीत धाडटा. पवित्र आत्मो तुमचे सवें सदांच काळ आसतलो आनी हांवूय तुमच्या संगता सदांच काळ आसतलो म्हणून भासयता आनी उतरां जेजूच्या शिसांक धैर्यान भरतात. मोगाळ बाबानो भयणीनो भुरग्यानो जेजूच्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना आमी संतोश पावया. आमचो जेजू सर्गार आसा आनी आमच्या सर्व गरजांक तो स्पंदन करता. प्रत्येक जावन ह्या कोविड-19 सगळ्या संवसारार ही पिडा विस्तारून लाखांनी लोक मरण पावल्या संदर्भार ह्या बलिदाना वेळार आमी कोरोना पिडेन कश्टूच्या सर्व लोकां पासत आमी मागया. सांगताच ही पिडा आडोवंक आनी हाचेर जैत व्हरूंक वावुरच्या धाकटे नर्स आनी स्वयंसेवक आनी पुलीस सिब्बंदी हांचे पासत ही मागया. तसो जेजू ह्या पिडेतावन तांकां राखूं दी आनी तांची सेवा बरे रितीन करूंक कृपा दिवं दी. आनी लॉकडावना वरवीं सवार कुटुंबां सवार जण काम नासतना दिसपडतो ग्रास
नासतना कश्टान आसा बुकेन आसात आनी साबार लोक विविध रितीच्या कश्टार आसा. ह्या लोकां पासून ती मागया. तशेंच आस्तावन चंडमारुता तुफान सुरू जाला आसता परत आनी एक कश्ट ह्या संवसारार आयला आसता. आमी सर्व लोकां पासत मागया. तशेंच इज्रायलांत आनी फलस्तिनांत लढाय जावची बॉम्ब घालची आमकां आयकूंक मेळटा. ह्या लोकां पासत ती आमी मागया. सगळो संवसार आज एक ना एक रितीन कश्टान आसा. सरकार सोडून गेल्लो जेजू आमच्या संगत आसूं आमकां धैर्यान बरोवन दी आनी आमचे सर्व कश्ट पयस करून दी म्हणून ह्या बलिदाना वेळार भक्तीपणी आमी सर्व मागया. एक वर आमचे दोळे दंपया आज जोडया आनी आमी सच्या बलिदानांत वांटले आसतना आमचे सर्व पातकां उणेपण वळखून देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बोगसांनी आमी मागया. आमच्या सर्व पातकाची दुखदन संगत आमी म्हणया. हांव पातकी सर्वपदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडाक उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासो भगेवन सुदान सांगवा मरिये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वराच्या लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोमिया कागद कर, सोमिया कागद कर, क्रिस्तो कागद कर, क्रिस्तो कागद कर, सोमिया कागद कर, सोमिया कागद कर. महिमा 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 देवा उंचगी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी. सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वपदवेदा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्यातून वैभवा पासून आमी तुका वागता. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संसाराचे पाप काडताय. आमची कागद कर, आमची कागद कर. तूं बापाच्या उजव्या बोसलाय आमची मागणी मानून घे. कित्या पवित्रत्म्या सांगती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता. एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर.
प्रार्थुया. देवा आमच्या महिमेवंत बापा, तुझो पूत जेजू आयच्या दिसा सर्गार सोडून गेलो. ताच्या सर्ग प्रावेशांत आमचे मनच्या सैभोवत ताणें उबारून व्हेले. ताची महिमा आमचेच महिमेचो बरवसो, कित्याक तो आमचे मस्तक आनी आमी ताच्या कुडीचे सांदे. ह्या वर्त्या गुटा पासो संतोश बरीत काळजान आमी तुका दिन वाचता. आनी ह्या संतोशांत आनी बरवशांत आमकां सदां जी कर म्हूण मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदुताची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप. ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबान व्हेलो. म्हज्या ग्रंथाच्या पयल्या भागांत थियोफिला जेजून आपलें काम सुरू केलें तो वळतावन ताका सरकार उबान व्हेलो तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्र आत्म्या मार्फत आपणें विंचून काडिल्ल्या धर्मदुतांक ताणें शिकयल्ल्या सरसंगती विशयांत हांवें तुमकां बरयलां. आपल्या मरना उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवन जालां म्हूण सबार रुजवात्यांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें. 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टीक पडलो आनी देवाच्या राजा विशयान तांचे लागीं उलयलो. एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुजलेमांतले भायर सर वचनय म्हूण बगार बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन रावा जाय म्हणून ताणें तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें, त्या बसवण्या विशयान म्हज्या तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां. जुवान उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीकी थोडेच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यात. अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचें राज पुनः स्थापीत करतलोय? पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्ही, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुजलेमांत आनी सगळ्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पोंतातण पोंद पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. ताणें इतलें सांगून जातच ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबान व्हेलो आनी तांच्या दोळा मुखार वयलो एका कुपान ताका लिपयलो. अशें सडत वेतना आनी ते आनीकी मळबाकच दीस लावन आसतना दोवे वस्त्र नासलेले 2 जाण एकाच सणे तांचे सरसीन उबे जाले. ते म्हणाले, गलिलेयाच्या मनशानो, तुमी अशें मळबाक दीस लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयर उखोवन व्हेला तो जेजू. जसो तुमी ताका सरकार सोडून वयतना पळयला तसोच तो परत्यान येतलो. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. संतोषाच्या उद्गारामोदे देव सर्गार सरता, तुतुरेच्या नादान सर्वेस परसडत वेता. संतोषाच्या उद्गारामोदे देव सर्गार सरता, तुतुरेच्या नादान सर्वेस परसडत वेता. सरपरसानो ताळयो पेटा, बोबाट मारा देवाक जैत गीत गाया.
अत्युन्नत देवाची भिरांत आमकां आसूंक जाय, कित्याक आपले पृथ्वीचो अदीक उरतो राजा तूं. संतोषाच्या उद्गारा मोदें देव सर्गार सरता, तुतुरीच्या नादान सर्वेस्वर सोडत वेता. संतोषाच्या उद्गारा मोदें देव सर्गार सरता, तुतुरीच्या नादान सर्वेस्वर सोडत वेता. आमच्या देवाक वंदिया ताका वाकना, आमच्या राया घरसिया ताका वाकना. संतोषाच्या उद्गारा मोदें देव सर्गार सरता, तुतुरीच्या नादान सर्वेस्वर सोडत वेता. संतोषाच्या उद्गारा मोदें देव सर्गार सरता, तुतुरीच्या नादान सर्वेस्वर सोडत वेता. सांत पावलोन एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. वा भयणीनो, सुमया खातीर बंदिवान जावन आसलेलो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थिता. तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं, सदांच ल्हानवीक बोळी आनी सोंसणीक जावन चला. एकामेकाचे चड उणें तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. पवित्रात्म्यान तुमकां एकवटायल्यान एकामेका थंय समाधानान जियोंक वो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापला एकच बरवसो, तशें एकच पवित्रात्म्या वरवीं तुमी सकड एकच कूड जाल्यात. तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी, एकच भावार्थ, एकच पविस्नान, एकच देव, तो एकलोच सोमेस्तचो बाप. सकना प्रास तो व्हरतो, तो सर्व मुखांतर वावुरता आनी सोमेस्तां थंय जियेता. तरी पूण तुमच्या मदल्या हर एकल्याक क्रिस्तान दिल्ल्या मापान देवाच्या विशिश्ट देण्याचो वांटो लाभला. पवित्र पुस्तक म्हणटा, तो उंच सोडलो तेन्ना ताणें आपल्या जैताच्या परिवारांत कैद्यांक व्हेलें आनी लोकांक देणी दिली. तो उंच सोडलो म्हळ्यार अर्थ कितें? तो पयलें धरणीच्या गर्भांत वा पाताळांत देवलो म्हूण अर्थ न्हय. अशें सकला देंवतच सर्व अंतराळा वयर चडोवन सगळी सृश्टी बरोवंक पावलो म्हूण जालें. ताणें लोकांक देणी दिली. थोड्यांक धर्मदूत जावचें, थोड्यांक प्रवादी जावचें, थोड्यांक सुवार्थेगार जावचें, थोड्यांक सापांचे गोवळी आनी शिक्षक जावचें देणें. देवाच्या लोकांक क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचे सेवेक मुन्यारपण दिवचो तसो शेवट. अशें देवाच्या पुता थंय भावार्थ दवरलेले वरवीं आनी ताची गूंड जाणवाय जोडलेले वरवीं आमी क्रिस्त थंय शेवटी एकवटाव. एकवटून जायती जाणटी जाताव, जाणटी जावन क्रिस्ताच्या परिपूर्णतेच्या बर्तेक पावताव. देवाचें उतर हे देवाचे बडुपकार. सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय.
वसानी सुमे स्पर्धा शिकया म्हणता सोमी आणि संसाराचे अंतपर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो. सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसो, तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, संसाराच्या सर्व देशांनी वसा आणि सर्व रसनाक सुवार्ता प्रगट करा. जो कोण सत म्हणिना ताचेर क्यास्तीचें परमण फडतलें. सत म्हणतल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नवी ते देवसां सोडयतले, नव्या बसांनी उलयतले, सरप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय विकते पियेती जाल्यारय तांकां तें बाधक जावचें ना. आनी पिडेस्तांचेर हात दवरून तांकां तें बरें करतले. अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सुमया जेजूक सर्गार उबान घेतलो. थंय देवाचे उजवे कुशीन ताणें बसका घेतली. पूण ते 11 जण बायसन वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले. आनी सुमी तांचे सांगाता वावुरलो आनी तांच्या प्रसंगाच्या उतरा बराबर घडलेल्या खुणांनी ताणें तांची शिकोवण थीर केली. देवाचे उतार हे वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू ख्रिस्त थंय मोगाळ भावानो, भयणीनो, भुरग्यानो आनी इवजनानो, पयल्यान पयलें जेजूच्या सर्गाराच्या दाबाजीक फेस्ताचे परबी तुमकां हांव पाठयतां. खेळा क्षेत्रांत विविध धांवणी आसात. 100 मिटराची धांवणी, 200 मिटराची धांवणी आनी 400 मिटराची धांवणी. आणखी मुखार गेल्यार आमकां आनी एक खेळ पळोवंक मेळटा, तो जावन आसा रिले. आनी ह्या रिले खेळांत 4 जण पंगड जावन तांकां धांवूंक आसता. एकल्याच्या हातीं बॅटन दितात आनी तें एका खेळगड्यान धांवून वचून मुखल्या खेळगड्याक तें हस्तांतर करूंक आसा. आनी तें बॅटन हस्तांतर करता आसतना भोव नाजूकायेन सकयल पडनातल्या बरी ताणें तें हस्तांतर करीचें. मात्र न्ही, कोण पयलें वचून पावता तें पंगड पयली जीक आपणायता. मग अशें न्हू, ह्या बॅटनाक आनी आज आमी संभ्रमच्या जेजूच्या सर्गाराच्या फेस्ताक भोव लागशिल्लो संबंध आसा. जेजू क्रिस्त 2000 वर्सां आदीं ह्या संवसारी देवा बापाचें मिसांव ह्या संवसारी जारी करूंक म्हूण आयिल्लो. आनी 3 वर्सां आपल्या पब्लीक जिणे मरिफात, परगट जिणे मरिफात ते रुता करता. आनी तेंच मिसांव आज आपल्या शिसाच्या हातीं तो दिता आनी सर्गार सोडून तो वेता. जेजूच्या हातांत हांव 2000 वर्सां आदीं शिसांनी तेंच मिसांव म्हणलें बॅटन तांणी हातीं घेतिल्लें. आनी आज आमी पवित्र स्नान घेतलेलीं आमच्या हर एकल्याच्या हातीं हें मिसांव म्हणलें बॅटन आसा. आनी त्या मिसांवा पासून तो वावरूंक आमकां हर एकल्याकी आपोवणें आसा. मग अशें न्हू, पवित्र सभेच्या विविध हांतांनी विविध व्यक्तींनी हें मिसांव आमी केलां. कांय थोड्या जाणांची वळख तुमचे मुखार दवरूंक हांव आशेतां. आनी ह्या मोरिफात आमी सर्वांनी त्याच मिसांवाच्या उर्बेन बरोवंक
सुम्याचे मिसांव ते मुखार व्हरूंक खंडीत आमकां साध्य जातलें. ब्रदर रिवन आमचेच दियेसीजंतलो बेलतंगडी फिरगजीसो आपणाचे वसले शिकपा खातीर PhD करचे खातीर तो फॉरेनाक पावुल्लो. सरकारांतल्यान ताणें डोनेशन घेतलेलें आनी ह्या ब्रदराक, ह्या व्यक्तीक, ह्या तरणाट्याक देवाचें आपोवणें थंयच ताका लाभता. आपणाचें कितें PhD शिकप तें कितें आसा तो सोडता आनी फाटीं गांवाक तो येता आनी सेमिनरीक तो भरती जाता. आनी आज तो थियोलॉजीचें शिकप आमचेच जेप सेमिनरीन तो शिकोवन तो आसा. आनी सरकारांतल्यान कितें ताणें डोनेशन घेतलें तें ताणें सरकाराक ताणें पाटीं दिलें. आनी एक व्यक्ती मोगचेनो आल्फ्रेड स्विट्झन, एक उत्तम गायक, महान सिंगर जाय म्हण चिंतिल्लें. आपूण एक बरो उत्तम गावपी जाता म्हण चिंतिल्लें. पूण केन्ना आफ्रिकाच्या त्या गांवांत वैद्यकीय सवलत्यो उण्यो आसल्यो ताका दिसतात. तो वैद्यकीय शिक्षण जोडटा, दाक्तेर जाता आनी त्या आफ्रिकाच्या गांवांनी वचून तो आपणाची सेवा तो दिता. मदर एंजला आपल्या 50 वर्साचे प्रायर EWTN म्हणलें रिलिजियस चॅनल ती सुरवात करता. आनी आज EWTN तें चॅनल भोव फामाद जावन लाखांनी लोकांक तेच सुवार्थेची अभिरुसू लाभल्या. मग अशें असलीं जायतीं निदर्शनां तुमच्या मुखार दवरता आसतना आयची प्रस्तुत परिस्थिती, ही कोरोनाची परिस्थिती, संदिग्ध परिस्थिती, भिरांतीची परिस्थिती आम्हा सर्वांक परत तेंच सोम्याचो मोग करूंक, आमच्या कश्टांच्या भावा भयणी तें सोम्याक देखूंक, सोम्याचे मिसांव परत जारी हाडूंक आमकां परत जेजू आपयता आसतना तेंच मिसांवाचें बॅटन जेजू म्हज्या हातान दितना तें मिसांवाचें बॅटन हातीन धरूंक आनी सोम्याच्या त्या संगी सोलोवंक तयार आसांव गे म्हणलें सवाल जेजू आम्हा हर एकल्याकी विचारता. आज आमी जेजूच्या सर्गारोहणाची, जेजू सर्गा सोडून गेल्ल्या त्या दाबाजीक फेस्ताची परब आमी आचरण करता आसतना खंडीत जावन 4 संगतीचो आमी नियाळ करूंक जाय. पयलें आसा आमचें हें संवसारी कितें घर आसा तें आमचें न्हय, बागार आमचें घर आसा तें सर्गार. जेजू सर्गार तावन सोडून आयिल्लो, संवसारी आपणाचें मिसांव ताणें जारी केलें आनी परत तो सर्गा सोडून गेलो म्हणटा आसतना आमी सर्वां त्या सर्गींच्या निवासा खातीर आमी ह्या संवसारी आयल्याव आनी एक दीस आमी जेजू सांगता संवसारी त्या सर्गार आमी जियोंक आसा. दुसऱ्यान मोगाचें लिसांव कितें आमकां मेळटा, जो कोण जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरता तो जेजूच्या जिवनपणांत बागेली जाता आनी जेजू सांगता सर्गार जियोंक आमकां साध्य जाता. तिसऱ्यान मनशाचें जिवीत ह्या संवसारी तात्कालीक आमी पळोवंक जाय सर्गा कुशीन आनी सर्गार आमी खंडीत जावन देवा सोबें एक जाता. आनी चवथो संदेश आसा मोगाचेनो भोव प्रमुख संदेश, जेजू आमकां ताचें मिसांव दिवन गेला. जेजू ताचें मिसांव आमच्या हाती हस्तांतर करून गेला आनी आमी सर्वांनी तें मिसांव करूंक जेजू आमकां आपयता. एक याजक एका फिरगजे तावन आनीक फिरगजेक वर्ग जाता आसतना थंयसर याजकाक घेवची रीत आमी पळयल्या आनी तो फिरगजेंतलो आदलो विगार आपणाची कितें जबाबदारी आसा नव्या याजकाच्या फिरगज विगाराच्या हाती ओपोवन दिवची ती भोव आपोरब्याची रीत आमकां पळयता आसतना तसलीच रीत आज जेजू चलयता. जेजू आपणाचें मिसांव ह्या संवसारी सोंपोवन सर्गा सोडून वचच्या पयलें तो शिसांक म्हणटा, जेरुसलेमांत, सगळ्या जुदेयांत आनी सामार्यांत
आनी संवसाराच्या पोंतापर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दिजे. आनी हे मिसांव जेजू आपल्या शिसांच्या हातीन दिता आनी हे आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत वाचूंक आमकां मेळटा. मगचे न्हू आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांव पावलो एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत विविध देण्या विशयांत उलयता. विविध जबाबदारी विविध बेस आमकां सर्वांक देवान आमकां फावो केल्यांत. पूण ह्या सर्व जबाबदाऱ्यांचो विविध बेसांचो विविध देण्यांचो एकच शेवट जावन आसा, एकच उद्देश जावन आसा, तें सोम्याचें मिसांव हांवें जारी करचें. जावं एक याजक जावन, जावं एक धर्मीक जावन, जावं एक काजारी व्यक्ती जावन, जावं एक शिक्षकी जावन, जावं एक साव उद्योगी जावन, या एक व्यापारीस्त जावन कसोले हांव वावर करता, म्हज्या सर्व जिणेचो उद्देश जावन आसा सोम्याचें मिसांव हांवें करचें. आनी तें सोम्याचें मिसांव कसलें मोगाचें न्हू. सोम्याचें मिसांव तें मोगाचें मिसांव. जसो हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. मोगाचें न्हू, सोम्याचें मिसांव म्हज्या हातीन दिलां आसता तें मिसांव कितल्या मापान करूंक हांवें प्रयत्न केला. ह्या कोरोना म्हणल्या मारेगार पिड्या वरवीं आमी आमच्याच घरांत आसां, भिरांतेन आसां. पूण ह्या संदिग्ध परिस्थितींत सोम्याचें मिसांव हांवें खंडीत जावन हांवें करूंक आसा. कशें करीत? पयलें मोगाचें न्हू, आमच्या मागण्याच्या जिविता मरिफात. ह्या कोरोना पिडे वरवीं आमकां इगर्जेक येवंक असाध्य जालां, सक्रामेंत घेवंक असाध्य जालां, पुणशेतां वचूंक असाध्य जालां. आनी मोगाचें न्हू, हो वेळ आमकां साथ जावंक जाय सोम्या सांगाता करचूंचो वेळ. हांव चडीत वेळ म्हजो मागण्यांत करसितां. जायतीं म्हज्या कुटुंबाची, जायतीं म्हजी मोगाची, जायतीं म्हजी शेजारी ह्या कोरोना पिडेक वळख जाल्यांत कश्ट जातात, मरण पावतात. असले व्यक्ती पासून तूं मागोवंक खंडीत जावन आमकां आपोवणें आसा. मोगाचें न्हू, आमचे सकाळचें मागणें, थेरस देवाचें उतर हें सकड आमकां चडीत आमकां मागण्यांत हे करन ह्या कश्टांच्या सर्व आमच्या भावा भयणी पासून कोरोना पिडे विरुद्धच्या सर्व आमच्या वैद्यकीय, पोलीस, सामाजीक कार्यकर्त्यां पासून मागोवंक आमकां आपोवणें आसा. तसलें मिसांव करता आसतना खंडीत जावन कोरोना पिडे सांगता वावरूंक मागण्याचे हातेर हांव जाल्लें बरी जाता. दुसऱ्यान मोगाचें न्हू, ह्या कोरोना पिडे वेळार खंडीत जावन एक सेवेचो व्यक्ती हांवें जावंक आसा. हांवें म्हज्या घरांत हांव तीर्ण भायर पळयतना म्हजो भाव कश्टून आसा, म्हजी बहीण कश्टून आसा. आनी ह्या कश्टूंच्या म्हज्या भावा भयणीक हांव कितें करतां, कसलो म्हजे तावन तांकां उपकार जाता. खंडीत जावन आमी हर एकल्यांनी आमच्या तांके पुरतें पेल्याच्या गरजां पावोवंक आमकां आपोवणें आसा. आमचे हात आमी मोठवे करचे नाकात. आमी खंडीत जावन उदारमणान कोणाक कश्ट आसात, कोणाक कसली गरज आसा ह्या संदर्भार, जावं पुरो वैद्यकीय सवलतीची, जावं पुरो खाना वरवेची, जावं पुरो पयशांची कितें गरज आसा, आमी ती कुमो करचे मरिफात सोम्याचें मिसांव करूंक आमी प्रयत्न करया. तर मोगाचें न्हू, इवजनांनो, भुरग्यांनो, वडिलांनो, आमी आमच्याच घरांनी आसा. तर हें जेजूच्या सर्गांचें फेस्त, जेजूचें मिसांव चडीत मापान जाणा जावन तेंच मिसांव जारी करूंक तसो जेजू ह्या येवकरिस्तांतल्या मेजांत हांव घटाय आनी प्रेरण दिवन दी म्हणून आमी मागया. आमेन. त्रिएका देवातय आम स्वभावार्थ आतां आमी उसारया. सतमानता देवाक, सर्ववेदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू ख्रिस्त एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या जो पवित्र पिळगेर संभोवलो, आमकां मरियेंत जल्मलो, पोंस पिलाताक गस्त असले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका केलो,
तोमेल्ल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा परतून वाचलो सरकार सडलो सर्व पिदार देवच्या बसला थंय तांचे वेळाने मेल्ल्यांची जगती करून घेतलो सत्मांता पवित्रत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तां सोयतार पतांचे भोगसणे कुडीचे जीवन कोण ससण्याचे जिवीत आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो आनी भुरग्यानो, सर्गार सोडून गेल्लो जेजू सर्गार सोडून वचच्या पयलीं आपल्या शिसांक म्हणालो संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे संगता आसतलो. सर्गार सोडून गेल्लो जेजू आमच्या संगता आसा, आमच्या गरजांक तो पावता. देखून आमच्यो गरजो सर्गार सोडून गेल्ल्या जेजू ते मुखांत्र सर्गेच्या बापाक मुखार आमी दवरया. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान पवित्र सभेक दिल्ले मी सांसोलोन वरच्या आमच्या पापसेबाक, आमच्या गवळी बापाक, सगळ्या गवळ्यांक, याजकांक, धर्मिकांक, तशें लायक मुखेल्यांक तुज्या पवित्रात्म्याच्या देण्यानी बर म्हण आमी मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या राजकीय मुखेल्यांनी तांकां स्वाधिकार निस्वार्थपणी तांच्या ताब्यान आसच्या लोकांची तशें परिसराची अभिवृद्धी खातीर वापरूंक आनी शांती समाधानाचें राष्ट्र बांदून हाडूंक तांकां कृपेन आनी उर्बेन बर आनी ह्या संदिग्ध परिस्थितीन लोकांक गरजेची योजना रुपीत करूंक तांकां प्रेरीत कर म्हूण आमी मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्व क्रिस्ती कुटुंबांनी सुमेचो आदेश समजून आपल्या देखी वंदन जबाबदारी बरीच जिविता वरवीं उतरान आनी करणेन सुमेच्या मिसावाचे बळादे साक्षी जावंक तांकां तुजी कृपा लाभय म्हूण आमी मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्व भुरग्यांक आनी युवाजनांक आशिर्वादीत कर. तांणी सर्वांनी जानवायेन आनी देवबिरांतीन वाडोवन जेजू क्रिस्ताची मौल्या रुपीत करून बरो फुडार बांदून हाडूंक तुजे ससाय लाभय. खंयच्या वायटाक बली जायनासतना आत्मीक संगतींनी आसक्त दाखोवंक तांकां प्रेरीत कर म्हूण आमी मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्गा प्रवेश जाल्लो जेजू आमच्या संगता सदांच आसा. आमच्या सर्वांच्या घरांनी, काळजांनी, मनांनी प्रवेश जावं. आमकां सर्वांक सर्गींच्या वाटेन चलोवंक आदार दिवं. सर्वांक बरे भलायकेन सांबाळूं. आमच्या सर्वावराक प्रतिफळ लाभून आमकांय जेजू गेल्ले कडेन सरकार पावोवंक आमकां दया कर म्हूण आमी मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. इकडे बर आमचे जडे दांपया माऊनपणी आमचे सर्व गरजां बसत मागया. कोणें आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचे बसत, कोणा बसत मागता म्हण आमी बसयला तांचेय बसत ह्या वेळार मागया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, व्हडा भावार्थान आनी पातयेणी तुज्या भुरग्यांनी उसारल्यो सर्व गरजो तुका आमी समर्पिता. सर्गार सोडून गेल्लो जेजू सदांकळ ह्या संवसारी आमचे सवय आसतलो म्हूण बसयल्लो. ह्या कोरोना पिडे वेळार आनी विविध कश्टा वेळार आमी जेजूचेर भावार्थ दवरून जियेवंकू आमकां कृपा दिवन मागया. तोच जेजू आमकां सर्व वायटांतलें पिडेंतलें राखूं दी, सांबाळूं दी आनी ह्या संवसारांत एक देखी बरी जिणी जियोंक कृपा दिवं दी म्हूण मागया. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोरा देवा सृष्टीच्या रचणारा समर्पिता तुका उंडो गोवांचो मनशा वावरांत केलो प्रितुमेन तो दिलो करतो उंडो आमच्या जिविताचो काणिको तुझ्या पायां तळा मानून देईन केत्यो बापा आमच्या मोगाळा. म्हज्या भावा भयणीनो आनी भुरग्यानो, हे आमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक
मानतात असले जावं म्हण मागात की तुमच्या तंते बलिदान आपल्या मनाकडे नेमे आमच्या नके पेसबेच्या दवा सरेस्पोर मारून घेऊ. सर्गीच्या बापा तुझ्या पुता जेजूसो सर्गा प्रवेश संभ्रामून व वकाडणेसो याजना आमी तुका समर्पिताव. या याजनान तुका आमची कालती देणी भेटोवन आनी तुज्या मैमेवंत जिवितान आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक सांडून आनी सर्गेच्या मैमेवंत जिविताचेर आमचें काळीज आनी मोन दवरूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवन जावन मरणांतलो तूं आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपल्या पदवेन सर्गार सोडलो. अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापाक रोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडोवन देणी पवित्र कर म्हणून मी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्ट आनी मरण सुसवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीचे रगत पातकाचे बक्षाणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगोड परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोणावरवी तुवें आमकां सोडलाय सोमिया. संवसारा
सोडवून दारां आमची सोडवून कर. बापा जेसूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवानपणासो मी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो म्हणून आनी सर्वांची काज तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोकलें देखून आमी तुका दिन वचता. जेजूची कुडारग संविधाला मासुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बाप्पा पीटर पॉल आमच्या गुळी बाप्पा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून मेल्यांत ह्या आमच्या भावा भयणीची काकूत करम. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो करम. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरये देवाचे माये संगती भगेवन जुजे दिसोपती भगेवन दमदुता भगेवंत लॉरेस आमचो शारोती आनी सर्व काळीम तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बाप्पा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो आनी भुरग्यांनो आमच्या सुरबंदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन संगता आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडूंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्तकय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सुरबंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशन उत्तरेक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पथकांतली सुटय आनी सर बाकातांतली वाटय. कित्या राजवटी पदव्यांनी मेळमा जी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कशे प्रमाणे तिका शांतीन एकवटान सांबाळ. तूं जी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकवटो सो आनी मेळ मोग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. मोगाळ बावडीनो संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे संगत आसतलो म्हणून सर्गा सोडून गेल्लो जेजू म्हणटा. तो जेजू आमच्या काळजांत येता आनी आमकां धैर्यान भरता. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान आमी सर्व सुभागी. सोम्या तूं भितर आमचे म्हाका फावना पूण चित्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. कूड आनी रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक
मोगाच्या बाबा बेडीनो आमच्या मुखार फिरगस घराणो आयताराचें बलिदान सुमेच्या स्वर्गारोहणाच्या फेस्ता दिसा आमी भेटयल्लें बलिदान आमी सगळ्यांनी आमच्याच घरा रावून आमी तें विक्षण करना आसां. मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी पवित्र प्रसाद सेवता. जेजू पवित्र क्रिस्ताद्वारे आमच्या काळजांत येता. पूण आमी आमच्या घरा आसलेल्यो हुकुमगार काणयोंक आमकां साथ दी जाला. तरेगान आमी जेजूक आतां सेविया. ताका अत्रेगिया अत्रेगाचो हुकुमगार आमी आतां सेविया. ही मागणी आमी भक्तीपणी म्हणया. तुमचे दोनी हात तुमच्या हद्याचेर धरा आनी जेजूक तुमच्या काळजांत आपया. मोगळा जेजू, ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तूं खरो तरेचेर हजर जालोय म्हूण आमी पात येता. प्रस्तुत परिस्थितीक लागून आमकां आमच्या देव मंदिराक येवन मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवन तुका खुद्द स्विकार करूंक असाध्य जालां. तरी जेजू तूं अत्रेकार आमच्या काळजांत येताय आनी आयलाय म्हूण आमी पात येता. आमच्या काळजांत तूं ये जेजू. आमच्या संगता तूं राव जेजू. आमकां बरें कर जेजू. आमकां गूण कर जेजू. ह्या पवित्र युवकरिस्तांत तुका सेवलेले वरवीं अत्रेगान तुका सेवलेले वरवीं आमकां आत्मीक घटाय आनी बळ मेळो. जिणेच्या सक्कट अडकळींचे जैत उरोवंक आमकां करपा लाभो. आमच्या सर फातकांतार मेकळे रावोंक आमकां आदार मेळो. ह्या संवसारांत आमी यात्रीक जावन आसां, पैनारी जावन आसां. ह्या पैना वेळार जायते कश्ट दग्ध पिडा शिडा आमी अनुभव करता. आनी ह्या दिसांनी भोव व्हडा संकश्टांत आमी आसां जेजू. आमकां इगर्जे घेवंक असाध्य जालां. मिसाचें बलिदान भेटोवंक असाध्य जालां. तुजें आराधन करूंक आमकां असाध्य जालां. तरी जेजू आमच्याच घरांत तूं आसाय म्हूण आमी पात येता. भाव बांदवपणाच्या एकतारांत तुजें उतार वाचता आसतना, एकामेकाचो मोग करता आसतना, एकामेकाची सेवा करता आसतना तूं आमच्या सांगात आसाय म्हूण तुवें आमकां बसयलाय. तुवें सांगलां जेजू जंय दोग वा एक म्हजे नांवी सांगाता मेळटात तांचे मतगत आपूण आसतलो म्हणून. सरकार सोडून वयच्या पयलीं तुज्या सिसांक तुवें म्हळें संवसाराच्या अखेरी पर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसतलो म्हूण उडास दवरा. उंडो मरता आसतना भाव बांदून प्रत्येक तरांत आमकां तूं सांगात दिताय. ये जेजू ह्या घडये आमच्या काळजांत ये. आयच्या दिसा तुका आमी अत्रेकान सेवंक अत्रेकता. आमच्या सांगात राव जेजू. आमच्या हे जिणयेच्या कश्टांतले आमकां निवार. आमकां सुटका लाभय. अर्गां तुका जेजू. होगलाप तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. आराधन तुका जेजू. मान तुका जेजू. सकट आमी सांगता म्हणया. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका भगेवंत कर. क्रिस्ताच्या कुडी म्हाका बचाव कर. क्रिस्ताच्या रक्ता म्हाका दोशी कर. क्रिस्ताच्या कडवळाच्या उदका म्हाका दू. क्रिस्ताच्या कश्टांना म्हाका घट करा. ये बऱ्या जेजू म्हजे घराण्याय. तुज्या गळ्या भितर म्हाका लिपय. तुजे तोंड वेगळो सरूंक केदींच म्हाका निर्मी नाका. खोट्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सांबाळ. म्हज्या मरणाच्या वखदां म्हाका आपय. तुजे ससीने म्हाका फरमाय. तुज्या भक्तां सांगता हांवें तुका वदनू ससनाच्या ससनाक. आमेन.
स्वादी जेजू तुका वंदिता भक्तिपोणी तुका जेजू हरसून अर्गादिता काळजांतच्या स्वादी जेजू तुका वंदिता भक्तिपोणी तुका जेजू हरसून अर्गादिता प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा तुझ्या पुता जेजूचो सर्गार चडण्याचो फेस्त आमी आचरण केलें. आमचे मनशा सैभोव तुवें तुज्या महिमेक पावयलें आनी ह्या संवसारा आसतनाच आमकां तूं तुज्या दैवीक जिवितां वांटो दिताय. तर आमच्या काळजाच्या अत्रेक आनी सगळें आमचें क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड तुजेशी ओडून व्हर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे वडुकार. हालेलुया हालेलुया. बाबाट आमचो जोडो उजवाड आमचो फांको दैरान आमी बरोवन परगड्या क्रिस्ता शांती पासो वावरून नीती पासो झुजून संतोष सगळ्यान हाडून जावया साच मोगान. जेजू तूं आमचो आदार मोगान तूं आमकां सांबाळ. कुरपेजर आमी आसो जियेशी कर सदां काल. जेजू तूं आमचो आदार मोगान तूं आमकां सांबाळ. कुरपेजर आमी आसो जियेशी कर सदां काल. मोगाल पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दी आमकां. आमा पासोत विनंती कर. मागीर गुरसाचे कृपेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दिसमनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.